The Congress party has called for a consensus decision on the taxi owners issue. They called on taxi owners to be united so that their problems can be sorted out by the government. The party has supported the demand of the Reserve Police Battalion to have a branch in South Goa. The Congress party is putting together all the grievances of the various groups, which has met Congress MLAs ahead of the budget session. The Congress legislature party, which met on Tuesday, has made an assessment of the questions of each Congress member, which will come up on start questions and see how to raise the unstart questions during the governor's address or the general discussion on the budget, CLP leader Chandrakant Kavlekar said. Addressing media after the Congress legislature party meeting on Tuesday, CLP leader Chandrakant Kavlekar said, the budget session of Goa Assembly begins next Monday. Mining departments, taxi owners, home guards, police battalion, part-time teachers, PWD society employees, Goa Human Resource Development and watchmen have petitioned the Congress party, CLP leader Chandrakant Kavlekar told media. Assembly almost several field atle log pavle asat je mining dharun te taxi wali dharun te home guard dharun te battalion police dharun te vegvegle field atle teacher jau PWD che aje 16 17 log asat je society che log PWD society log asat Goa Human Resource Development Corporation che tya society che je log asat watchmen asat असे सगळे फील्डातले आपले आपले येऊन आपले अशांनी मेमोरँडम दिल्ले असा आणि असेंब्लीक आपलो हे रेज करचे असे सगळ्यांचे म्हणणे असा खूपशे फील्डातले स्ट्रक्चर असतात काही पार्ट टाईम टीचर असतात म्हणजे असे खूप हे त्याच्या खातीर आम्ही जे जे कोण आमकां हाडून देतात त्याचेर जेन्युइन कोणाची बाजू असा आणि खंयचो मुद्दो आम्ही असेंब्लीक घेतले कसे आम्ही कन्सर्न मिनिस्टर विचारतले हजेर सगळे स्क्रुटनी करता आम्ही डिस्कशन करता. Around 400 battalion of reserve police has demanded that a battalion be posted in the south such that their time is not spent in traveling on their off day. पण त्यांना हंगा मागीर ऑफ मेळटना धांक हांगसर सोडटात ते घराडीन पावतो म्हणल्यार थंय 12-1 जाता म्हणजे आमचो जो ऑफ आसा दिसतो सुद्दां आमचो जर्नी ट्रॅव्हलिंगाकच वयता म्हणजे हे सेम हांगा जे ज्या पद्दतीन हांगा त्या रिझर्व्ह पुलिसांत दवरतात तशेंच सावथाक दवरचे साऊथवाल्यांक साऊथाक दवरचे ना पळय आमचो पार्टीचो स्टँड म्हाका सी एल पीन आमी ऑलरेडी पयलींच आतां आज म्हणटकीर परत आयले म्हणून म्हणणे आयकून घेतले पूण सी एल पीन पयलीं आमी डिसायड केल्लें की सरकारान तांकां टायम दिवचो आनी तांचे म्हणणे आयकून घेवन तांकां कॉन्फिडन्सा घेवन सगळें पावल फोडी मारचें अशें आमचे पुलिसांत आमी म्हणप त्या प्रमाणे परतें प्रयत्न केलो असो म्हज्या वतीन एक जाल्लो आसा पूण हेंच तांकां आतां फुडें जें आमी कितें असेंब्लीक मांडटले जाल्यार तुमचे कडसान कॉन्क्रीट प्रपोजल कसो तो सांगा सारकें कित्याक अशें आमी आज तांकां सांगपाचो हें केलो कित्याक तुमी आज जर गोवा मायल्स नाका म्हणटा जाल्यार डिजिटल मिटर तुमी लावपाक रेडी आसा काय कितें तशें तातूंत भितर तेंची मातशी म्हणजे तें एक ठाम करा ना जाल्यार हें ना तें ना अशें म्हणून मेळचें ना न्ही म्हणजे तेंचो कॉन्क्रीट प्रपोजल जर एकमतान जर जालो आनी येयलो जाल्यार आमकांय मांडपाक बऱ्याक पडटलें तेच तेंकां आयज समजून सांगपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा पिरप्या काही जाणांचें म्हणणें आसा की पयलीं हें ड्रॉ स्क्रॅप करा मागीर जाय जाल्यार डिस्कशन बसा किंवां लागू करा अर्द्यांचें अशें म्हणटकीर आमी तेंकां आज सांगपाचो प्रयत्न केलो सरकारा फुडें सुद्दां फाल्यां दवरतले जाल्यार तुमी हें नाका तें नाका म्हणून म्हणल्यार तुमची बाजू एक कडेन खंय तरी वीक पडटली एटलीस्ट बाबा हें नाका आमी तेच्या बदला हें लाया मिटर लाया अशें तुमी म्हणपाक जाय न्ही अशें म्हणून जर फुडें सरत जाल्यार तुमी बाजू मांडपाक बऱ्याक पडटली ना आमचो ना ना आमचो जाय असो न्ही आमकां बऱ्या प्रमाणे हो प्रश्न सुटू जाल्लो जाय म्हणजे अशें काय ह्या विशया भितर वेगवेगळे लोकांची वेगळी ओपिनियन आहा. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.